आमचे रोजीबाई सोपले. भुरग्याचो आनी गोरकाराचो खूब हुस्को आसलो ताका. काळजांतली आशा काळजांतूच दवरून मरून गेलें बाबडे. असा बरो लोरेस होय तेन्ना तुमचे एगोरजेन आयलो तेन्ना पळयलो ना तुका बाय. उपरांत आख्ख्या गांवांत खबर लोरेस नाच म्हणून जायत्या लोकांनी सोदलो तुका. तुजी कांयच खबर ना. आयज एका वर्सांनी भेटलो तूं म्हाका. पळोवन खुशाल जालो. पूण सांगशी म्हाका एक वर्स भर तूं खंय आसलो तूं? कितें आमची सायडीक शिमितीर आसा न्हय फादर. होय ते शिमितीरीचे वर दोंगर आसा न्हय थंयसर रावता. दोंगरार रावता. आमचो रोजीबाईचो घरकार आतोन तो मेलो म्हूण खबर कोवली. ताच्या मरणाक आयलो फादर हांव. शिमितेरीन जायतो लोक आसा म्हूण लोक म्हाका कितेंय म्हणत अशें म्हणून हांव कुशीक वचून निघलो. आनी मागीर ताचें मरण पुरून काबार जातूच आमोरेचेर एकटो शिमितीरीन आयलो. ताच्या फोड्यार इल्लीशी माती घातली. रोजार गेले आनी गेलो परत. आतां म्हाका खबर मेवली फादर आमचे रोजीबाई आजिलार आसले तेवूय सोंपले म्हणून. आतां कितेंय चुकोय रोजीबाईचें मरण चुकोवंक जाता. एकदम बरें मनीस एकदम बरें मनीस ते जाणा. पूण तूं घर सोडून गेलो कित्याक? हांव घर सोडून सांगता फादर हांव खूब गरीब फादर खूब गरीब. हांव काजार जातूच आमचे एकवटाक एक बाय जाली. आमी खूब खुशाल जाली. खूब खुशाल जाली आमी. बाय वाडून 5 वर्सांचे जाले. अकस्मात एका दिसा इस्कॉलाक तर घरा येवन जमणीर पडोन बॉम्ब मारताले. पापा म्हाका दिसती पडना. पापा थोडेशी काळो घेता म्हाका सांगवार कर हांव कुट्टी जाल्या म्हाका दिसती पडना. हें आयकून हांव भियेलो फादर. हांव आनी म्हजी गोरकान ताचे फुडें धांवली. ताचो एस्ताच पळोवंक जाय नासलो दिसत आसलें ताका. तशें उखल्ले मारले खांदार आनी दोतोरागेर व्हेले. दोतोरागेर व्हेले आमी ताका. फादर दोतोरान म्हजी दुयेंत बरे भाशेन तपासली आनी मागीर म्हणूंक लागलो म्हज्या फुड्यान येवन तुमची धूव दीस रात मोबायलाचेर आसता काय कितें? मागीर 24 वरां मोबायलार आसता म्हजी धूव. 24 वरां मोबायलाचेर आसता म्हजी धूव फादर. आनी हें सगळें म्हजी घरकान्नीक लागून म्हणून पावला. म्हजी घरकान्नीक लागून. आपल्याक आपली कामां करूंक जाय कुजनांतलें काम करूंक जाय. आपल्याक फोनाचेर उलोवंक जाय म्हणून म्हजे तुवे लागीं मोबायल दिलोलो ताणें. हांवें सांगलें म्हजे लागीं झगडो केस्तांव करप म्हजे लागीं. 1 वर्साचें आसतना ताच्या हातान मोबायल दिलोलो. 1 वर्साचें. 5 वर्साचें आसतूच ताका घुंवळ येवन पडोंक लागली. 5 वर्सां जातूच आतां इतली दाट वकलां रावन भोंवता फादर. इतली दाट वकलां कांय दिसना म्हजे तुवें. बरें सांगल्यार म्हजे लागीं झगडोंक येतात फादर घरा लागीं. म्हजे लागीं झगडटा. उपरांत आमच्या एकवटाक एक बाबा जालो. बाबा जातूच तेच 1 वर्साचो आसलो म्हजो बाबा. म्हजी घरकार ताचे लागीं फोन दिवंक लागली खेळोंक. ताका बिजी दवरून ताका ताची कामां करूंक जाय आसली न्हय. हांवें म्हटलें धूव कुड्डी जाल्यार तुका पावना. परत बाबा लागीं फोन दिताय तूं. एक जाप काडीत आसलें म्हजी घरकार. उगीच कोळशाक बसतालें. बेऱ्या कानार घालताली म्हजें सांगणें. आयकून आसली घरान दीस रात केसता म्हाका. दीस रात. आतां गेल्या वर्साक म्हजो पूत 8 वर्सांचो जाला. म्हजो पूत 8 वर्सांचो जाला. अकस्मात म्हज्या फुड्यान येवन म्हाका सांगूंक लागलो पापा आपल्याक एक आयफोन घेवन दी रे.
म्हटलें बाबा नाका रे तो आयफोन कित्याक जाय रे बाबा तो आमकां फोन हा नाका तो आमकां म्हजे लागीं घडोवना रे पुता इतलें लागना तो तुका आयफोन दिवं म्हजे लागीं खरेंच घडोवंक ना म्हजे लागीं कोणी थोडे दुडू आसलेले जाल्यार हांव ताका फोन हाडून दितलो आसलो घडोवन आसलें म्हजे लागीं जिद करूंक लागलो म्हजो पूत जिद करूंक लागलो आनी तो जिद करता म्हणून हांवें रागानूच म्हटलें फादर तूं जोड आनी तुज्या कोश्टाचो घे रे पुता इतलेंच म्हटलें फादर हांवें इतलेंच म्हटलें हांवें या म्हज्या 8 वर्साच्या पुतान म्हज्या पोल्याचेर कसले तापट मारले जाल्यार म्हज्या पोल्याचेर तापट मारले म्हज्या 8 वर्साच्या पुतान मोबायलाक लागून म्हज्या पोल्यार तापट मारले असले तापट मारले म्हज्या पोल्याक कितले दुखोंक ना फादर काळजान दुखले काळजान बायलेन एक जबाबदारी काडची आसली अरे पूत म्हजे तापट मारताली म्हजी बायल ओगी रावन पळयता ताणें म्हणोंक नाका आसलें फादर अरे मोबायलाक लागून बायचेर थापट मारता रे तूं अशें म्हणोंक नाका आसलें म्हजे घरकान्नी म्हणोंक ना एक जाप काडूंक ना म्हजे घरकान्नीन एक जाप काडूंक ना पुतान म्हजेर थापट मारले आनी घरकान्नीन पळयली एक जाप काडूंक ना खूब दूख जालें म्हज्या काळजाक खूब बाबा तुका मोबायल जाय मरे पुता हांव हाडटा मोबायल अशें म्हटलें आनी हांव घरांतलो भायर सरून गेलो फादर 1 वर्स जालें परत घरांत वचोंक ना 1 वर्स ताणी म्हजी खबर करूंक ना हांव आसा काय मेलो काय म्हणून खबर करूंक ना फादर हांव चुकलो जाल्यार म्हाका गुन्हा बोगूस पूण परत त्या घरांत वच म्हणून सांगो नाका निसोन तोंड केलें त्या मोबायलार पूण तुज्या काळजांतलें दूख तुवें कोणाकूय तरी सांगूंक जाय आसलें न्ही काळजांतलें दूख सुखान सगळे वांटो घेतात फादर सुखान सगळे वांटो घेतात दुखान कोणूच वांटो घेना फादर तूं एक जाणार म्हज्याहून चड शिकलेलो मनीस आनी हांव एक नेणार फादर नेणार पूण हांव तुका आनी ह्या समाजाक कितें तरी सांगूंक सोदता तुझ्या काळजांतलें दूख तुझ्या काळजांतली अडचणी कोती कोश्ट त्याग कोणाकूच सांगो नाका फादर तुझ्या काळजांतलें दूख कोणाकूच सांगो नाका आनी चड करून तुज्या बरोबर भोंवतेल्या तुज्या इश्टांक केन्नाच सांगो नाका फादर केन्नाच सांगो नाका कारण तुजे कुडी गांव जालो जाल्यार सगळ्यांच्याच घरांनी बँडेज आसना तो गांव पेकूंक तुझे कुडी गांव जालो जाल्यार सगळ्यांच्या घरांनी बँडेज आसना तो गांव पेकूंक पूण मीठ भात सगळ्यांच्याच घरांनी आसता तो गांव उलपांव मीठ भात सगळ्यांच्याच घरांनी आसता माझे जीवतच पिसुडले माझ्या भुरग्याक 100 गोराबे मोबायलाक लागून पिड्यार जाल्यात फादर 100 गोराबे मोबायलाक लागून पिड्यार जाल्यात एक दीस असो येतलो हो आख्खो संसार सोंपतलो संसार नासून काबार जातलो फादर गोबर जातलो संसाराचो आनी फकत मोबायलूच भोंवतेले संसारान मोबायलूच भोंवतेले मोबायलूच आमच्या भुरगेपणांत आमी आमच्या आवय बापायची वाट पळयत रावताली केन्ना आवय दिली केन्ना बापूय येतलो ती आयली म्हणटच तांच्या पांयाशी लोळटाली तांचे वेगीर खेळून तांच्या बोगाची ऊब घेताली आशेताली आवय बापाय आतां भुरगीं केन्ना घरांत भितर सरली आनी केन्ना आपल्या बेडरूमांत पावली ह्या आवय बापायक खबर आसना कारण ती भुरगीं येवची येवन मोबायलाचेर आसतात आमी आमच्या भुरगेपणांत सांगाताक बसून आवय बापायच्या वेगीन जेवण जेवताली सांगाताक बसून जेवताली हातून खूब मोग आसतालो पण आतां भुरग्यांक जेवणाच्या वेळार उलो मातसो पडटा बाबा यो रे बायो गो जेवपाक ये तांकां आयकोंक येना कारण ती मोबायलाचेर आसता मोबायलाचेर जाणा फादर आमी रातची न्हिदताना आमच्या बिछाण्याचेर म्हणजे आमची तकलेशी
जेजू साहेबिणीची इमाज नजर हसबेताची बाटली असताली. हसबेताची बाटली. आताची भुरगी मोबाईल घेऊन निघतात. मोबाईल घेऊन निघतात आताची भुरगी. आम्ही सकाळी उठली मुठो बिछाण्याचेरच दिमी घालून 1,500 करून देवा कारगा दितात. आता भुरगी सकाळचे उठचे उठून पहिले मोबाईल ऑन करून कोणा कसलो स्टेटस घातला ते पळयता. वाट लागली मोबाईलवर. वाट लागली मोबाईलवर. या संसाराची मोठ्या गोरदाराचे विसंत तोड केले. हांव जाणा ते प्रमाणे हे रोजी ताचो गोरकार मोबायला खाली भुरग्यांक उचलायला सोपल्यात. मोहम्मदाचे मायच्या मोड्यार घालून फुलां हाडल्यात. 2 आयफोन हाडचे असले. बाजारांतल्यान मोबाईल हाडून घालचे असले कस्टमर. ही पळयत ती भुरगी. ही रस्तात भुरगी. असली भुरगी समाजात जायतीची येतात. जायती. थोड्या भुरग्यांनी आपल्या मायक पायक केन्नाच एक फुटबॉल मॅच दाखोवंक ना. थोड्या भुरग्यांनी आपल्या मायक पायक केन्नाच एक फुटबॉल मॅच दाखोवंक ना. पूण माय पाय म्हणतो माय पायच्या नांवान फुटबॉल टोर्नामेंट बरें केल्या. असल्या भुरग्यांनी आपल्या आवय बापायच्या हातान घरान बसून केन्नाच 1,500 करूंक ना. केन्नाच रोजार करूंक ना. पूण माय पाय म्हणतो लोकांक दाखोवंक दारान मार्बलाचे कुरीस बांदल्या. लोकांक दाखोवंक. अरे कितली जाणटी आवय बापूय. कितली जाणटी आवय बापूय बिछाण्याचेर आसात. ते आवय बापूय बिछाण्याचेर रोज हागतात मुततात. आणि आजार ना जावन आपलं हागलेले मुतलेले आपल्याच हातांनी कालयतात. आपल्या भुरग्यांक उलोवप मागतात. बाबा म्हाका मातशें टॉयलेटान व्हर रे. बाय म्हाका मातशें टॉयलेटान व्हर गो म्हणून बिछाण्याचेर रावन उलोवप मागतात. भुरगीं आयकना आणि आपली कूड जोरोयत ती बाबडी टॉयलेटा शिंवतात. आणि वस्तीर वचतात भुरगीं मायक पायक साफ करचे सोडून सुण्याच्या गळ्याक बेल्ट घालून सुण्याक आगोवंक रस्त्याचेर घेवन वतात. आणि वेळ आयलो जाल्यार सुण्यान केलेली घाण आपल्या हातांनी काडटात. पूण आवय बापायक साफ करूंक विसरतात. आणि शी वीट आयली असल्या भुरग्याची. शी तूं वीट आयली असल्या भुरग्याची. या आवय बापायचो कितलो त्यांचो जिवी असताना बड्डे जालो ना जायत. कितली वर्सां ती संवसारान जिली कितलो तांचो बड्डे जालो ना जायत. त्या भुरग्यांनी केन्नाच आवय बापायक एक फूल दिवंक ना. जल्माच्या दिसाक पासून दिवंक ना. आणि आता मोठोच लोकांक ताका फुलां हाडल्यात रे. तो तुमचेर माय पाय संवसारान जीव आसतना कितें दिवंक जाय तें दियात. ताचो मोग तांची बाया तांची आपुरबाय तुमच्या काळजान तान दियात. माय पाय मोठोच लोकांक दाखोवन बाजारांतान विकते हाडी नाका. तांच्या मोड्यार घालून बसली फुलां. पूण वट्टा जाल्या भुरग्यांनो माय पाय जिवी आसतना तांकां दियात मोगान तुमच्या काळजांतली फुलां.